सगळ्यांना नमस्कार। तसेच प्रेस भावां येवकार। आज जी आमी पीसी घेवपाची कारण म्हटल्यार काल आमी स्टेटमेंट पळयले जे बीजेपीचे पीसी पळयली आनी थंय खंय तरी तो लिडर तो सिद्धार्थ कुंकळकर स्टेटमेंट दिल्ले। ताका लिडर म्हणपाचो की कितें म्हणपाचें तें आमकां खबर ना। एक लिडर अशी स्टेटमेंट दिता त्या स्टेटमेंटाचे पीसी कांय अर्थ नाशिल्लो। तो म्हणटा जो आरजेपीचो फाउंडर प्रेसिडेंट आनी आतां जे एक्टिव्ह मेंबर्स आनी लोकांनी जो कॅन्डिडेट सिलेक्ट केल्लो आसा जो नॉर्थ गोवा MP कॅन्डिडेट मनोज परब तो सांगता सिद्धार्थ कुंकळकर की मनोज परब त्यांचे जो लिडर आसा जे त्यांचे नॅशनल लिडर आसा मोदीजी मागीर अमित शाह आसा तेंचे तेणे कितें तरी उलयलें म्हणून जेन्ना आमी तेंगे पीसी आयकली जाल्यार खंय तरी ते टोटल पीसी कांयच अर्थ नाशिल्लो। पयलीं म्हळ्यार तेणे जे स्टेटमेंट आशिल्लें तें सांगपाचें आशिल्लें मनोजान कितें उलयलां सो पयलो थंयच तो फ्लॉप जाल्लो आसा। तेणे डायरेक्ट उलय पळय उलय। सो मनोजान सांगलेलें जर मोदीजी जो मोदी आसा जो नॅशनल लिडर आसा तेणे सांगलां की जर प्रत्येक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे गोंयकारां जे आयज आमचे जमनीर आमची जाग्यार आयज खंय तरी घर ना रावपाक लोकांक घर ना हेंकां घर दिवची आनी 300 मीटर जागो दिवचो हें स्टेटमेंट दिल्लें। आनी तेणी सांगलेलें जे आमचो प्रेसिडेंट मनोज परबान आरजीपी सांगलेलें जर अशी जाता जाल्यार आमी आरजी पार्टी तेंका वयता म्हणून। आयज जर आमी पळयता जे गोंयांत जे गोवा असेंब्ली इलेक्शन जालें तेजे नंतर जो गोंयचो आवाज जो गोंयकाराचो आवाज गोंयकाराचो विश्वास हे प्रत्येक गोंयकाराक पटलेलो आसा तो म्हणजे रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो। आयज आमी पळयता जो विरेश बरोबर जो असेंब्ली कंटिन्यू जे गोंयकाराचे इश्यूज आसा ते केन्ना असेंब्ली पावनासले जे आयज थंय पावयता लोकांची काम करून दिता। तशेंच प्रत्येक गोंयभर जे क्रांतिकारी आसा तांकां आमी कार्यकर्ता म्हणना आमी हे क्रांतिकारी रिव्होल्युशनरी प्रत्येक आपले गांवांनी पंचायती वयता थंय वेगवेगळे लोकांचे इश्यू मांडटा लोकांची काम करून दिता वेगवेगळे प्रेस माध्यमांतल्यान लोकांची काम करून दिता आनी लोकांचे विशय सॉल्व करता। हे आयज खंयच्याच पार्टी जे नॅशनल पार्टी किंवा बाकीची पार्टी आयज हे जमना। आयज इलेक्शन जावन ते न्हिदल्या ओगी पडल्या फक्त आवाज आसा लोकां मदीं आसा ते फक्त रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हे लोकांनी पळयला आनी जे कितें उलयता जे प्रत्येक इश्यू घेता ते रियलिटी आसता। येयले उलयले ना कसले इश्यू घेवन नॉर्थ ते साउथ जे प्रत्येक गोंयभर इश्यू जे क्रांतिकारी घेता हे प्रत्येक लोकांचे इश्यू ते वेवस्थीत सॉल्व करून दिता। तेका लागून ह्यो पार्टी आसा बाकीचे काँग्रेस बीजेपी हेंकां खंय तरी तेंकां आमी म्हणूंक शकता खंय तरी तेंकां हें पळोवन खंय तरी पिसावल्या ऑन ग्रावंड जें काम आसा आरजीचें तें पळोवन खंय तरी पिसावल्या आनी हे लिडर हांवें जशें म्हटलां जो सिद्धार्थ कुंकळकर ताका लिडर म्हणपाचो कितें म्हणपाचें तें आमकां खबर ना तें कितें उलोवन गेला। पूण तरी तो म्हणटा तुकाराम परब आनी तेजी गँग एक लिडर जेन्ना म्हणटा बीजेपी तो म्हणटा एक बरी पार्टी अशें जेन्ना लिडर अशें म्हणपाक शकना। तुकाराम परब आनी गँग हे गँग म्हणटा कितें हे गँग ना हे क्रांतिकारी गोंय राखपाची फुडी चल्ल्या तेणे स्वताचो लज केल्ली आसा तेजी पार्टीची लज केल्ली आसा। आयज जी रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही रेजिस्टर बाय आमचे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया ही एक पार्टी रेजिस्टर जाल्ली आसा की बाबा हे फकाणां न्हू एक आमदार असेंब्ली पावल्लो आसा। तशेंच तो फुडें म्हणटा तेणी कांय झेडपी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना तेका सांगूंक सोदता जेन्ना बाय इलेक्शन आशिल्लें झेडपी आमी सेकंड नंबराचे आशिल्ले आनी जेन्ना पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्ले आमी तेन्ना आमचे कितलेशे पंच तेका तो आसा जाग्यार की ना ते सरपा लागले आमकां खबर ना। हे सिद्धार्थ कुंकळकराक तेका सांगूंक सोदता आमचे कितले गोंयभर आमचो शिरोडा आमची पंचायती कितले भुरगे आसा शिरोड्या आमचो योगेश नायक आसा बाकी कडेन कितले अशे पंच डेप्युटी सरपंच जाल्ले आसा विदेशा कॉन्स्टिट्युएन्सी सरपंच जाल्ले आसा मातशे
आयज हे मायग्रंट हेणी जे काँग्रेसीन आणि जे बीजेपी सरकार डबल इंजिन सरकार हे बीजेपीन आयज आमचे मायग्रेशन करून आयज तांकां इलेक्शन वोटिंग कार्ड करून आयज तुमी पळयता हेणी तांकां सपोर्ट केल्लो आसा. थोडे दिसांनी अशें जातले आयज हे मायग्रेशन इतलें वाडलां जे आमी वास्को पळयता किंवा धवल्ले ते सायडी मालगांव एरिया आयज ते पंच जाल्ले आसा, आयज ते सरपंच जाल्ले आसा आनी थोड्या दिसांनी हे आमदार जावपाक फाटीं फुडें सरपना हे असेंब्ली पावतले आनी हेंकां फूल जो सपोर्ट आसा तो म्हणजे बीजेपी डबल इंजिन सरकार जो गव्हर्नमेंट सिद्धार्थ कुंकळकर आनी हेंगेली पार्टी सपोर्ट करता तांकां. म्हळ्यार गोंयकारांचे अस्तित्व सोंपोवपाक उठले हे. तशेंच फुडें वयता तो डोनेशन हांव उलयलो डोनेशन आतां हे डोनेशन घेता लंडनाच्यान आनी खंयच्यान आजून पर्यंत खंयच्या पार्टीन आपल्या कडेन कितलो फंड आसा हो खंयच्या पार्टीन ऑनलायन दाखोवन ना. आयज आमी आरजीबीन आमचे कडेन कितले फंड आसा कितले आमचे कडेन आसा कितले ऑफिसां जाय कितले आमकां हेका स्टाफाचे सगळे पार्टीचे फंड कितें आसा तो ऑनलायन कोणाकूय पळोवपाक शकता. खंयची पार्टी खंयचो मेंबर खंयचो गोंयकार पळोवपाक शकता. आजून पर्यंत काँग्रेसीन हे स्पेशली बीजेपीन हेणी दाखोवना. तुम्ही दाखोवचे तुमकां जर कापस्तार आसा तुम्ही दाखया तुमचो फंड आसतो लोकांक पावनी तुमचे कडेन कितलो फंड आसतो पण हेणी आयज दाखोवना आनी लोकांचे बॉर्डर दाखयता. आयज तेमी सांगूंक सोदता आयज जे पार्टी चलता ते आमी लोकां कडेन भीक मागता भीक गोंय राखपाचे भीक प्रत्येका काळजां मोग आसा गोंयचो मोग आसा मातयेचो मोग आसा गोंय राखपाक लागून प्रत्येक जाण आपले कश्टाचे आमकां दिता. बाकीचे आमी चोरीचे बाकीचे फंड दिता आमकां दिवपाक सोदता आमी ते घेयना कोण माफिया बिल्डर आमी घेयना. आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागला तुमचो मिनिमम कॉन्ट्रिब्युशन ईसीआर जाल्यार तुमचे कडेन कशें जाता तशें डोनेशन कोण आमकां 50 रुपया दिता कोण 100 दिता नुस्तिका फुलका हे लेवलाचेर आमची कॉन्ट्रिब्युशन करून आमी आयज पार्टी चलयता आनी खूब गांव बीन जाता कित्याक आमी खंय तरी आमचे कश्टाचे पयशांचे आमी पार्टी चलयता म्हणून. सो ताका सांगूंक सोदता तुमचो जो फंड आसा तो दाखया म्हणून. सो बेस्ट एलिगेशन करनाका म्हणून. फुडें वयता तो मदीक म्हणटा तो काल जेन्ना उलयतालो तो स्वता कन्फ्यूज आशिल्लो. तो मदीक म्हणटा तुकाराम परब आनी मदीक सोंपयतना तुकाराम सावंत ताका विचारपाक सोदता तुकाराम सावंत कोण रे तूं ताका पयलो तुका खबर ना तुकाराम परब जाल्यार स्टार्टिंगच्या एंड पर्यंत तुकाराम परबूच आसपाक जाय आसलो हो तुकाराम सावंत मदीं कोण येयलो. सो मुद्दम लोकां कडेन मागता तेगे प्रेस पळयात जो काल जो उलयला ताका आमी लिडर स्टार्टिंग म्हणल्यार लिडर म्हणपाक शकना तो कितें कोण आमकां खबर ना. सो त्यांचो स्वता व्हॅल्यू पार्टी आसा की ना ते आमकां खबर ना. कित्याक आयज आमी पळयता ह्यो आयज जे पार्टी तेंचे बीजेपीचे एमएलए आयज तेणी 34 जेन्ना गोवा असेंब्ली इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्ले हे पळय आमचे कडेन लिस्ट आसा तितून टोटल तेणी 34 कॉन्टेस्ट केल्ले फूल गोवा. सो बाकी सोडून जे 40 आमची कस्टडीज आसा तितून जर आमी लिस्ट काडला जाल्यार लिस्टां सगळे आमकां मेळ्ळा काँग्रेस एमएलए तेंचे स्वताचे अस्तित्व हे सिद्धार्थ कुंकळकराचे अस्तित्व स्वता आयज ते पार्टीन ना आनी तेंगेले एमएलए जर कोण मिनिस्टर तीग जाण कितें उरल्या ते बाकीचे फुडें आसतले आमकां खबर ना. सगळे काँग्रेसमॅन शिरोडेच्यान सुभाष करकर तो काँग्रेस कितलींशीं नांव आसा आमचो बाबूल विश्वजीत राणे कितलींशीं नांव आसा सोंपना हे काँग्रेस आसा. सो तुमचे अस्तित्व आसा तें तुमी पयलीं चिंता फुडें आसतले की ना ते. मागीर ताचे फुडें वयता तो अनेक म्हणलेले विश्वजीत राणे चॅलेंज विश्वजीत राणे चॅलेंज न्हू मनोजान थंय रावन कापस्तार केली 6000+ वोटींग मेळ्ळें ताका ही कापस्तार म्हणटा जे त्या मनशान आयज ते एरिया वचोन तुमगे कॉन्स्टिट्युशनली 6000 मत घेवन ताका कापस्तार म्हणटा चॅलेंज म्हणटा. कापस्तार कितें येयलें उलयनाका तुका खबर ना कितें तोंडां येता उलयतो पण हिका म्हणटा कापस्तार तेणी ती दाखयल्या मनोजान ही प्रत्येक मनोजीत न्हू हे प्रत्येक जे क्रांतिकारी आसा ही कापस्तार दवरिता बाबा दुसरे कडेन वचोन दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी 6000 घेतली. सो नोट कर ती कार्ड डेटा कार्ड नाल्यार आमी दिता तुका सिद्धार्थ कुंकळकर आमी सांगता आमची ऑफिसां या पणजी ऑफिसां यो आमी तुका कितें डिटेल्स जाय आमची जे स्टाफ आसा जे आमचे रेव्हन्यू आसा आमी तुका दिता कितें डिटेल्स जाय ते. सो फुडें वयता अनेक ताणें एक बरें काम केलें ताणें लास्ट सोंपयतना एक बेस्ट काम केलें लोकांक गोंयभर एक डावट आशिल्लो आरजेपी बीजेपीची बी टीम म्हणून पण तेणें काल आपल्या स्वताच्या तोंडान क्लियर केल्लें आसा आरजेपी ही बीजेपीची बी टीम न्हू म्हणून सगळे गोंयकारां
तुमकां कळ्ळें की बाबा आजी ही इंडिविज्युअली गोंयकारांची रिजनल फोर्स प्रत्येक गोंयकाराची काळजां आसा आनी ही पार्टी जे आयज आमचो एक आमदार विरेश कोरकार असेंब्ली आवाज करता प्रत्येक जशें हांवें सांगलां आमचे हितून पंचायती प्रत्येक भुरगे रिव्होल्युशनरी आमचो आवाज काडटा आनी आमी जे कॉन्फिडंट जो कॉन्फिडंट आयज आमी पळयता ते पळय एक मिटिंगेचेर म्हापसा टॅक्सी स्टँडाचेर एक मिटिंगेचेर आयज काँग्रेस किंवा बीजेपी डबल इंजिन सरकार कसो आलो आमी आयज पळोवपाक शकता ताजे बेजल्या स्टेटमेंटान कितें उलयतालो आयज आमचे दोनी जे नॉर्थ गोवा जो आमचो मनोज परब आनी साउथ गोवा रॉबर्ट पेरेरा हे दोनी आमी हे कॅन्डिडेट आमी दिल्या एक्टिव्ह मेंबर गोंयकारांक दिल्या जसो विरेश असेंब्ली आयज आवाज काडटा प्रत्येक गोंयकारांक सांगूंक सोदता जसो विरेश असेंब्ली आवाज काडटा होच आवाज आमी कॉन्फिडंट 100% कॉन्फिडंट सांगता दोनी सीट आमी जिखतले कित्याक आमीच लोकांनी हांगा काँग्रेसी हाडलेले बीजेपी हाडलेले आमीच हे लोक आयज गोंयकार आमची दोनी आरजेपीची सिटां दोनी जिखून आमचो आवाज आमी दिल्ली पार्लमेंटाक पावयतले आनी गोंयांत जो अन्याय जाता हे जे आयज पार्टी जे आमचे जे डबल इंजिनाचे सर्कल इंजिन जर विचारले कितें विचारले त्या वयली इंजिनां सांगता तर तुमची ही कापस्तार ना जे आयज एमपी आसा जो नॉर्था आमचो श्रीपाद नायक आसा आनी सावथा सार्दीन फ्रांसिस सार्दीन आसा सो आयज आमी हांगा पळयला सार्दीन आसा आनी श्रीपाद सो हांकां आमी आयज पळयला हे आमच्या खातीर कांयच आवाज करना केन्ना बी पळोवना सो आमचो आवाज दोनी सीट आमी कॉन्फिडंट 100% कॉन्फिडंट शिकोवन आमचो आवाज आमी दिल्ली पावयतले आनी गोंय तांकां आमी ते क्वेश्चन करपाचे आवाज करपाचे जे भुरग्यांचे कितले सेंट्रल इश्यू आसा ते आमी गोंयांत त्रास जाता ते आमी थंय क्लियर करतले आनी डेफिनेटली आमचो आवाज आमी थंय पावयतले दिल्ली सो तशेंच आतां हांवें थोडे क्वेश्चन करपाक सोदता जे आयज एका सिद्धार्थ कुंकळकार क्वेश्चन करपाक सोदता पयलें म्हणल्यार आयज तुमी कितले लिडर तयार केले आयज तुमी गोंयांत कितले लिडर केले तयार आयज तुमी तुमचे तेच जे आसा तेच उलयता तेच आसा पण आरजीपीचे कितलेशे लिडर तयार आसा दोळे मुखार आसा पळय स्टेजीचेर पळयले कितले आशिल्ले उलोवपाक कितले आसा प्रत्येक प्लॅटफॉर्माचेर कापस्तार धरयता ते उलोवपाचे हे आयज आरजीपीन तयार केल्ले आसा गोंयकारां तुमी कितले केला सेकेंड म्हणटा जशें हांवें उलोवंक म्हटलां काँग्रेसीचे आयज एमएलए जे आयज पार्टी कितले आसा चेक कर आयज जर तुवें हो पळयलो जाल्यार आयज कांयच काम करनासतना एक काम कर तुमचे अस्तित्व तुमचे पार्टी आसा की ना तें पळय आनी काँग्रेसीचे कितले एमएलए काँग्रेसीचे एमएलए तुमचे कितले आसा जे आयज कितले आसा ते चेक कर तशेंच मागीर म्हादयचे मागीर तुमी म्हणटा म्हादय जी आमची आवय लायफ टायम म्हणटा ती आवय तुमी आज विकली ती आमी हांगा झगडपाक उरले ती जर डायवर्ट जावन कर्नाटका पावली कोर्टा आसतना पावली तर तुमचे आयज क्लियर स्टेटमेंट कित्याक ना आयज हांव सिद्धार्थ कुंकळकार तशें बीजेपी गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदता आयज आमच्या उदका शिवाय फुडली जगणें कठीण आसा जाल्यार ही आयज आमची म्हादय विकली कित्याक तुमचे आयज क्लियर स्टेटमेंट आमची गोंयकारांक कित्याक दिना प्रत्येक गोंयकारांक उदकाक 100% त्रास जातलो सो सिद्धार्थ कुंकळकार आनी बीजेपी डबल इंजिन सरकारान हे आमकां फूल क्लियर करचें सांगचें तशेंच आयज म्हणटा हिंदुत्व म्हणटा तुमी बीजेपी सरकार आयज हिंदुत्व म्हणटा जाल्यार काल बोमा अरेस्ट बायलांक कित्याक केले काल जे आमचे ज्यो बोमाचे जाणटी बायलो आमी गेल्ले तेंका मेळपाक ती रडटाली तेगे हात वडले कित्याक वडले त्या हेंकां आयज तुमी रडयली कित्याक हिंदुत्व म्हणटा न्हू तुमी जाल्यार हे आयज ती हिंदू न्हू तेणी कितें केल्लें तेणी सांगलें आमची देवळां आमकां जाय आमकां आमची गांवपण आमचें देवपण आमचे फुडां जाय म्हणून तुमी हे आमकां क्लियर कर आमचो स्टेटमेंट जाल्यार आयज हो सरकार लोकांक कसो फोटोन आयज आमची गोंयकारांक कसो सोंपोवपाक उठला तेंका कशें तरेन आमकां मनाक दुखलें कित्याक आमी कोले पुलीस स्टेशनार आमी गेल्ले आरजीपी टीम गेल्ली ती आई आमचे कडेन धरली आमचे व्हिडिओ बी सगळे आसा का लोकां कडेन पावलो तो मनाक दुखलें म्हणून असो गोंयकाराक हो बीजेपी सरकार आमकां फोटोवपाक उठला सो आनी आमी हेचेर ट्रस्ट दवरपाक ना तशेंच आयज बस्ती गोंयांत आयज ज्यो बस्ती आसा ताका विचारपाक सोदता सिद्धार्थ कुंकळकार काल तूं स्टेटमेंट दिलो तें बेजलें स्टेटमेंट तूं एक काम कर ज्यो बस्ती आयज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा आयज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ह्यो बस्ती डेमोलिशन करपाचें जाल्यार कित्याक जायना हिंदुत्व म्हणटा आयज डेमोलिशन कित्याक जायना बस्त्यो जावपाक नाशिल्ल्यो जेन्ना डबल इंजिन सरकार डेमोलिशन जावपाक नाशिल्ल्यो पूण आयज तुमी
आनी लोकांक जे गोंय लागपाचें मेळोन आमी लागतले आनी फुडलें जे पावयता जो आमचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आसा तेजे कडेन पावयता तसोच आमच्या वांगडा आसा आमचो नॉर्थ झोन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट गौरेश आसा सो ते फुडले तुमकां इन डिटेल सांगतले. सगळ्यात पयलीं हेका सांगपाक सोदता सिद्धार्थ कुंकळकाराक जी मिटींग जाल्ली आमची 19 डिसेंबर टॅक्सी स्टँडार जी अस्मिताय सभा जाल्ली ती आमची पब्लीक मिटींग आसली आनी तो खंयचो व्हायरल व्हिडिओ न्हू जो सांगता ते तेजी काल प्रेस घेतले तेणें सांगलें सगळ्यांत पयलीं की तो हे म्हणून व्हायरल व्हिडिओ मात ताका सांगपाक सोदता तो व्हायरल व्हिडिओ न्हू. आनी आमी आमचो जेन्ना सेक्रेटरी जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायकान जेन्ना कॅन्डिडेट डिक्लेअर करताले तेन्ना तेणेन एक सारकें खरें स्टेटमेंट सांगलेलें की तेणी सांगलेलें जी तेंचे भितर रिफ्ट चलता जो नॅशनल पार्टी आसा BJP जावं काँग्रेस तेंच्या शेपडेर पांय घेतलेले आमी आमचो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ गोवाचो आनी सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून आनी हे आयज दिसून येता की तेंकां खंयचो तरी तेंच्या शेपडेर पांय पडला कसो आनी तेंकां हाय जाल्या कित्याक तेच्या खातीर तेंच्यांनी रिएक्ट केलें आनी रिएक्ट करतना सुद्दां आयज इमॅच्युअर स्टेटमेंट सारकी इमॅच्युअर स्टेटमेंट जी तेका बेज ना म्हणजे आयज खंयच्या स्टेटमेंटाचो निशेध करता तेणी ते सांगूंकूच ना. आमची जाली 4 वरांची मिटींग जाल्यार तेणी एक स्टेटमेंट सांगूंक ना की बाबा तो खंयच्या पॉयंटाचेर उलयता खंयच्या स्टेटमेंटाचेर उलयता. आनी जेन्ना आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान बाब मनोज परबान जेन्ना BJP टार्गेट केलो तेंच्या नॅशनल लिडराक टार्गेट सुद्दां केलें तेन्ना तेणी एकूच सांगलेलें की एक 300 स्क्वेअर मीटर प्रत्येक गोंयकाराक जागो आनी आपले स्वताचें घर दिया आमी आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी BJP वांगडा मर्ज करता म्हणून. जाल्यार हे स्टेटमेंट रॉंग जालें जाल्यार आयज जे घाटी जे गोंया भायरसून येवन आमचे कोणत्याच जागे आडोवन आयज जे गोंय हे जे चोरले आमचे जागे आयज हो BJP सरकार दीस आनी रात एक करता की तेंकां जागे रेग्युलरायज करून दिवपाक जाल्यार हे अपमान दिसना तुमकां हो आमकां तरी आमी गोंयकार आसून आमकां हे अपमान दिसता की गोंयकारांचो जागो जो गोंयकारांच्या पुर्वजांनी जो गोंयकारांच्या फ्युचर जनरेशनाक घेतलो तो आयज जो खंयचो तरी भायल्यांक वयता जाल्यार हेजेर तुमकां अपमान दिसना. आनी जेन्ना तेंचो लिडर दोगूय जे सेंट्रल लिडर जे आनी तेंचो होम मिनिस्टर नॅशनल होम मिनिस्टर अमित शाह जेन्ना कर्नाटका बेळगांव एक सभा हे करतालो तेन्ना तेणी डायरेक्ट सांगलें की आपली मादय कर्नाटका स्टेटीक दिली म्हणून तेंच्या CMाक घेवन आनी आमच्या गोंयच्या CMाक घेवन हो तुमकां अपमान दिसना. हे सिद्धार्थ कुंकळकारान सांगचें की तेका अपमान दिसलो काय ना तो कित्याक आयज तो परतून आनी ते सांगलें की तेंचे कडेन 15 करोड कार्यकर्ते आसा. माझो एकूच प्रश्न आहा तेका जे तुमचे कडेन 15 करोड कार्यकर्ते आहा जाल्यार तुमी आयज इम्पोर्टेड MLAs कित्याक घेता इम्पोर्टेड लिडर्स कित्याक घेतात आयज हे तुमी सांगचे की इम्पोर्टेड कित्याक आयज गोंयांत 33 MLA आहा तर 33 तुमचे BJP सारखे दिसाचे BJPचे कितले आमदार उरले तुमचे कडेन आयज तुमी असले तेंकां सुद्दां तुमी सायडीन काडटा जाल्यार तुमचे हितून कळोन येता की तुमकां एक जे तुमी सांगताले तत्वांच्यो गजाली आयज तुमचे कडेन ती तत्वां उरलेली ना. आनी एक सांगलें तेणी की तेंची आयज टीम A1 आहा जाल्यार A1 टिमीन आयज तुमचे BJPचे खरे BJPचे कितले जाण आहा हे सांगचें कित्याक आयज तुमकां अशें जालां की तुमी जो कोण भायलो येयलो तेका सोमतो घेतलो तेका माथ्यार चडयलो आमचें अशें ना. आनी आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आयज दिव पार्टी आसून आमी रिजनल पार्टी आसा आनी आमी आमचे नॉर्थ गोवा आमचो कॅन्डिडेट आनी सावथ गोवा कॅन्डिडेट आमी डिक्लेअर केलो जाल्यार हेंचे कडेन कित्याक जायना आयज हे सत्य ना जाल्यार हेंचे कडेन कित्याक जायना हे सांगचें की तुमचे रिफ्ट चलता काय कितें भानगडी चलता ते सांगच्यो. तशें म्हणटा फुडलें कितें आसा तें आमच्या पार्टी सेक्रेटरीन विश्वेश नायकान सांगचें. प्रेस भोंवंक तुमकां सगळ्यांक येवकार. काल जेन्ना बोमा येदो व्हडलो बोवाळ चलतालो लोकांचेर अत्याचार जाताले त्याच टायमार जो BJPचो एक टायमार तो MLA आशिल्लो आनी आयज म्हाका दिसता तो जो करंट MLA आसा तेजे वांगडा एक वेळ काम करता आसतलो तेजे वांगडा तेजे पांय दिता आसतलो अशेंच चल्लां BJPन कित्याक लागून की बाकीचे जे कार्यकर्ते जशे शैलेशान आनी गौरीशान सांगले बाकीचे जे कार्यकर्ते ते फक्त कार्यकर्ते उरले गळ्यान पट्टे घालून भोंवपा उरले आनी तसोच होवूय बीन जो सिद्धार्थ कुंकळकर आसा तो खंय तरी जे तेंचो बाई जो बोवाळ करतालो तेजेर की एका खंय तरी जेलीन उडयतलो म्हणून आमी खंय तरी कॅझिनो बंद करतलो म्हणून तेंच्या महिला मंडळ जी विंग आसा तेंच्यांनी 10 मे 2019 एक प्रेस घेतलेली की काँग्रेसीन बाबुशा सारखे कॅन्डिडेटाक आयज टिकेट दिला म्हणून तेन्ना एक दूषित जाला म्हणून आनी पणजेची महिला आसा ती सेफ ना म्हणून आनी आयज हांव तेंकां क्वेश्चन करपाक सोदता जे महिला मंडळ आसा जावं BJP जे कॅडर आसा ते व्हडले कितें कितें
पयलीं सांगता आमकां 15 करोड तेंचो एक बेज आसा म्हणटा इतको वर्ल्ड भर. पूण आयज जशें तेंच्या लोकांनी सांगलें की हांकां एक लिडर क्रिएट करपाक कळना. आयज कितकेशे MLA आसा ते इम्पोर्ट केल्ले आसा तेंच्यांनी. आयज हेंची कितकीशी सेफ्टी आसा काय म्हणून विचार करपाक जाय. BJP भितर जेन्ना बाबूशा कॅन्डिडेट भितर येयलो आनी तो हें केलें कंटेस्ट केलें आनी आयज MLA म्हणून तो वावरता. आयज कितकीशी सेफ्टी तेंची आसा तेंकां कळपाक जाय. काल जेन्ना येदो व्हडलो बोवाळ जालो आशिल्लो तेन्ना हो हांगा प्रेस घेता आनी आमचे भुरगे जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे आशिल्ले ते प्रत्येक जाण भुरगे ते बोमकारांक वांटोवपा लागून थंय गेल्ले. बोमकारां लागून वावरताले. पूण हो जेन्ना प्रेस घेता तेन्ना एकूय ताणें स्टेटमेंट दिवना की हांगा खंय तरी लोकांक त्रास करता, लोकांक हें करता, ताका लागून आमी तुमचे कडेन माफी मागता म्हणून. जर हेका इतकें पडलेलें आशिल्लें जाल्यार तो ते उलयता आशिल्लो. पूण तें कांय पडलेलें नाशिल्लें. जेन्ना ही प्रेस पयली तेन्ना एक जोकूच कसो दिसलो. एक MLA जावन गेल्लो पणजे सारकी सिटीन रावता तो इमॅच्युअर्ड इतको कसो उलयता काय म्हणून. तो कित्याक उलयतालो. तो मदींच म्हणटा की आर्जीन इलेक्शन कंटेस्टूच करूना खंय मागीर. असेंब्ली इलेक्शनाक म्हणलेलो आमी प्रत्येकान दारान वयतले आनी कितें इलेक्शन कंटेस्टूच करूना म्हणपालो आर्जीन. हो एक जोक कसो. तेजे कडल्यान हो स्टेटमेंट येवप म्हणल्यार तें खंय तरी पुश करून थंय बसयता काय तो आतां मातसो दिसपा जाय जावं हें जावं म्हणून बसयता काय तो डिमांड करता हें कांयच कळना आमकां. कित्याक आर्जीन जेन्ना 2 म्हयने पयलीं आमकां जेन्ना सिम्बॉल मेळ्ळें आनी जेन्ना आमी कंटेस्ट केलें 10% वोट शेअर काडलो. एक आमचो आमदार निवडून येयलो तो कसो उजो करता असेंब्लीन तो तुमी पळोवपाक शकता. तो सगळे जाणां ती आयज वयता वयता थंय आमकां सांगता एप्रिशिएट करता. जवळ जवळ 50+ आमचे पंच मेंबर आसा. एक आजुशी मंडूर जी पंचायत आसा ती आमचे कडेन आसा. खुबशे अशे रावले तेंच्यांनी 300 मतां घेवन 150 मतां घेवन 2-3 मतांनी हरलेले कितकेशेच भुरगे आसा तेंच्यांनी पयशा शिवाय इलेक्शन कंटेस्ट केलें. ZP पोल आमी कंटेस्ट केल्लो जो बाय पोल आशिल्लो थंय आमी सेकंड आशिल्ले. हे सिद्धार्थ कुंकळकारान मातशें लक्ष दिवचें हेजेर. हे सिद्धार्थ कुंकळकारान स्टडी करची. जर तुका कांयच खबर ना जाल्यार आमच्या ऑफिसान यो आमी सगळे डिटेल्स दिता तुका. तूं काल जो म्हणटालो की आपल्यान खंय तरी व्हायरल व्हिडिओ पळयलो म्हणून जशें वदळ आमचे गौरीशान सांगलें की हो व्हायरल व्हिडिओ काय येदी व्हडली मिटींग जाली ते तुमकां हांगा गोंयांत कितें चलता तें कांयच खबर ना. हो एक मोठो प्रश्न येता. कित्याक तुमी तेंच्याच भितर आसा की आयज गोंयांत कितें चल्लां तें तुमकां कांय पडलेलें ना. हेंवूय तितूनच्यान पळयता की आरजीचें जर कितें चल्लां तें जर तुमकां खबर ना जाल्यार तुजो जो CM आसा ताका स्ट्रेट विचार की आरजीचें कितें चल्लां आनी आरजी कशे तरेन काम करता तें ताणें विचारचें. आयज तो म्हणटा आमी पोर्तुगीज फंड आमी म्हणटा लंडनच्यान फंड चॅलेंज करून सांगता सिद्धार्थाक. तशें BJP प्रूव कर. कित्याक जो आयज सरकार आसा तो BJPचो सरकार आसा. तुमी ED लायता बाकीचे कितें कितें करता ते सगळे जाणा. आमचेरूय लाया. आमीय पळयता तुमची कापासतात. हे कितपत तुमची कापासतात आसा. कितपत तुमी फक्त प्रेस कॉन्फरन्सान येवन उलयतले कितकी वर्सां उलयतले ते आमीय पळयता. कित्याक फक्त प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जावचें ना. चॅलेंज तुमकां ओपन. ही चॅलेंज एक्सेप्ट करा आनी सांगात की आर्जीन फंड घेतला तो इल्लीगल फंड घेतला. ते खंय तरी चोरून फंड घेता. बंगले गाडी हे जे काँग्रेस जे उलयता जे काँग्रेस फालतू गजाली जे व्हायरल करता जे तेंचे चमचे जे व्हायरल करता त्योच गजाली हे करता. म्हणल्यार आयज काँग्रेसमय BJP जाल्या. हो एक सत्य परिस्थिती आसा. कित्याक जवळ जवळ 33 तेंचे जे MLA आसा तितूनचे कितकेशेच काँग्रेसचे आसा. आनी हे सगळे खंयच्यान ना खंयच्यान तर उडयो मारून येयल्ले काँग्रेसचे. जसो आयज पणजेचोच एक्झाम्पल फाटले आनी फुडले उलोवपाचें न्ही आमी जे मोदीचेर हेजेर तेजेर तो उलयता पळय. मोदीक क्वेश्चन केलो. मोदीचेर हेंच्यांनी कितें की मोदी कडल्यान तेंची लायकी ना म्हणपाक लागलो मोदी कडेन उलोवपाक. आमी ताका सांगपाक सुद्दां फुडले फाटले न्ही तूं जो MLA आसा जो तुजे फुड्यान जो MLA आसा जो पणजेन MLA आसा जे जाग्यार तुवें कंटेस्ट केला जो तुमचो भाई ताका एक टायम भितर उडयतालो ते भाईक आनी तुका एक क्वेश्चन आसा की हेका जो तुमचो बाबूश मनसेरात आसा तेजे जे स्मार्ट सिटीचे घोटाळे आसा तेजेर तूं केन्ना उलयतलो. तेजे जे वेगवेगळे टेंटेड जे तेजी जी इमेज आसा तेजेर तूं केन्ना उलयतलो.
तुमच्या महिला मंडळान जी प्रेस घेवन उलयल्ली तेजेर तुमी केन्ना आन्सर दितले हे पयलीं तें सांगचें मागीर हाजेर स्टडीज जावना जाल्यार ती स्टडी करची आयज तो सांगता की छत्रपती शिवाजी महाराज संभाजी महाराजाचो अपमान केलो रेव्होल्युशनरी वुमन्स पार्टी जर तुम्ही बारीक जर नोट करता जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराज छत्रपती संभाजी महाराज हेका आमी काळजान घेवन वयता छत्रपती शिवाजी महाराजान छत्रपती संभाजी महाराजान केन्नाच रयतेचेर अत्याचार करूना पूण ही बीजेपी सरकार आसा हो बीजेपी सरकार आयज वयता वयता रयतेचेर अत्याचार करता लँड ग्रॅबिंग सारखे इशू गोंयांत अशेंच घडटा कॅटमायन सारखे जे ड्रग्स जे सामके घातक ते कॅटमायन सारखे ड्रग्स हेंचे कडेन हेंच्या जे हेंचे एक हे आशिल्ले की कार्यकर्ते आशिल्ले तेंच्या घरांनी तेंच्या लँडान हे ड्रग्स मेळटा आयची गजाल सांगता तेंचो जो उपाध्यक्ष आसा तेजे हितून सेक्स रॅकेट दवरलेलो आसा तेजे हितून सेक्स रॅकेट दवरलेलो आसा तेंचो जो उपाध्यक्ष आसा तेजे कडेन ही बीजेपी आसा जो पणजेन जर पळयता जाल्यार जो कॅझिनो आसा तो कॅझिनो केन्नाच शिवाजी महाराजान जावं तो जुगार जावं ती बायलांचे नाच जावं तो शिवाजी महाराजान केन्नाच ते करूना हो बीजेपी सरकार आसा तो अफजल खानाचो बीजेपी सरकार आसा हो बीजेपी सरकारान जे गुण घेतले ते अफजल खानाचे गुण घेतलेले आसा तेंच्यांनी कितले बोळा मारचे पूण लोक हे सगळे पळयता हे आमच्या महाराजान जो रयतेक लागून वावलो सदां रयतेक लागून वावरलो संभाजी महाराजाचे कशे हाल केले ते पळयले जो तुकाराम म्हणटा जो संत तुकारामाचे कोणे हाल केले कशे हाल केले आनी कित्याक लागून हाल केले ते आमी पळयता एक वेळ जेंचे तेंचे हाल केल्ले जे येदे व्हडले थोरांचे हाल केल्ले हे तेंकां पुसता आसतले जशें आमी आतां म्हणलें की हे जे पुसता ते फक्त आनी फक्त जे सामके जे लिडर आशिल्ले जे अत्याचार करी तेंकां हे पुसताले तेका हांव सांगपाक सोदता शिवाजी महाराजाक आमी काळजान घेवन आमी तेका काळजान घेवन वावरता आमी जे जे कितें करता ते सगळे जे नेशन वायड जे लिडर आसा तेंचे कडल्यान आमी शिकता तेंच्यांनी आमकां शिकयलां आमी तेंची बूक वाचता गुरिल्ला वॉर टॅक्नीक जावं तो जो कितें करतालो जो बायलां मागून जो आदार आशिल्लो तो आमी तेंचे कडल्यान शिकता जावं ताणें कितें केल्लें तें आमचे कडल्यान शिकता आयज तो मदीं स्टेटमेंट दिवपाक लागलो खंयच्या खंय कितें कितें उलोवपाक लागलो तेंच्यांनी दोगांयनी एक्सप्लेन केल्लेंच आसा तो मदींच म्हणपाक लागलो कितें की मोदी कडल्यान कंटेस्ट करा तुमी मोदीचे ऑपोजीट जर तुमची हे आसा जाल्यार मोदीचे ऑपोजीट कंटेस्ट करा बाबा जे आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले आसा ते कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतना प्रत्येक गांवांत आमी गेले प्रत्येक लोकांचो ओपिनियन घेतलो आमी कंटेस्ट करचे काय ना कोणा कडेन वयचे काय ना मागीर जेन्ना सगळे प्रोसेस जालो सीईसी मिटींग घेतली सीईसी मिटींगेंत डिसिजन जालें की जशे आमी विधानसभेक कॅन्डिडेट काडलेले तशेंच कॅन्डिडेट आमचे भायर सरचे ते लागून प्रत्येक गांवांनी वचून आमी ते घेतले मागीर पणजे एक मिटींग जाली शिरोडा एक मिटींग जाली मडगांव एक मिटींग जाली आनी बिचोले एक मिटींग जाली जी एक्टिव्ह मेंबराची मिटींग आशिल्ली आमची आनी ते एक्टिव्ह मेंबराची मिटींगेक जे वोटींग जालें तेजेर हे कॅन्डिडेट काडलेले आसा जर तुमची कापास्ताद आसा जर इतकी तुमी शिस्तवत पार्टी म्हणटा 15 करोड आमचे सगळे कडेन मेंबर आसा म्हणटा जाल्यार लिडर कशें जालें ना अजून पर्यंत तुमचे हे लिडर खंय गेले ते तुमकां इम्पोर्ट करचे पडटा भायल्या पार्टीचे आयज ते दादागिरी करता आनी तुमचे जे कार्यकर्ते आसा ते आयज कशे रडटा आयज तेंचे ओपनली स्टेटमेंट येता की लोक आमकां गाळी मारता म्हणून जाल्यार हे जे 15 करोड तुमी जे बडाय मारून सांगता तुमकां ओपन चॅलेंज करता परत एकदा की तुमी हो प्रोसेस फॉलो करा तुमी तुमचे एक्टिव्ह मेंबराक आपोवन हो प्रोसेस फॉलो करा कोणाचेर कितकी पॅटिसां पडटली कितकी प्लेटी पडटल्यो ह्यो सगळे जाणा कित्याक काँग्रेसीन हे पयलीं जाल्लें आसा आनी बीजेपी कडेन आतां हें जावपाची शक्यता आसा म्हणून हें तुमी पयलू करून पळया आनी मागीर सांगात प्रेस भावांकूय बरी एक न्यूज मेळटली आनी जो तो सांगता की मोदीचे अगेन्स्ट आमी कंटेस्ट करपाचें म्हणून आमी ओपन चॅलेंज करता तुमकां
आमी कोणाक भिवपाक येवना, कोणी जायना, मोदी जायना जाल्यार कोणी जायना. मोदीक तुमचें सांग, तेणें अजून कंटेस्ट करूना. जो मोदी आमची जेन्ना म्हादय विकताले, जेन्ना कर्नाटका स्टेट तांकां व्हडली दिसली, तेन्ना हो सेम मोदी थंय वचोन, हो सेम अमित शाह थंय वचोन म्हादयक लागून जो गोंयचो सीएम आसा तेजी मान्यता आसा म्हणून सांगपी. जे म्हादयक आमी खंय तरी देवी मानता, जे म्हादयक वाळपय सारक्या भागांत पुजता, जेका तारिणी म्हणटा, गजन लक्ष्मी सारकी म्हादय जी वळवय आमी पुजता, ही हिस्ट्री आसा, ते म्हादय काय तुमी डायवर्ट करता. ही म्हादय डायवर्ट करचे पयलीं विचार करपाचो आशिल्लो, कित्याक आयज बरें जो सिंधू नदी आसा तिका सुद्दां डायवर्ट करपाचें जावना, कित्याक नदी डायवर्ट करप हें केन्नाच एक बरें कर्म म्हणना तेका, कित्याक हे पापी लोक आसा तेच करता हे नदी डायवर्ट करप. म्हणून तेका सांगता हे पयलीं बंद करचें. जो तुमचो अमित शाह जावं तुमचो मोदी आसा तेका सांग, दोनीय कडेन आमी जे कॅन्डिडेट आउट केल्ले आसा, तुमी कॅन्डिडेट आउट करपाचे उरलेले आसा, तांकां सांग की कापस्ताद दवरा आनी गोंयांत येवन कंटेस्ट करा. आमी समर्थ आसा तुमकां पळोवपाक. जी तुमची आनी आयज पर्यंत ज्यो नॅशनल पार्टीनी आमकां त्रास केल्ले आसा, जे नॅशनल पार्टीनी आयज पर्यंत आमचे गोंय काबार पडलेले आसा, हांगा पोल येयलो, म्हादय डायवर्ट जाली, हांगा वेगवेगळे इश्यूंचेर केन्ना कोण उलोवना, एकूय एलिक्यूज घातलेलो ना. जो काँग्रेसीचो हे आसा तो काँग्रेसीचो जो सारथी आसा ताणें एकूय एलिक्यूज घातलेलो ना. आमी जेन्ना असेंब्ली जर लोकसभा पार्लमेंट सेशन जर ओपन करून पळयता जाल्यार MP बाकार न्हिदलेले आसता. ह्यो गजाली खंय तरी बंद करपाक जाय, कित्याक आयज आमचें गोंय हें काबार जायत आसा. आयज आमची गोंयांत हे जे नॅशनल पार्टीज BJP काँग्रेस सारके जे आयज एकठांय जावन काम करता, तांकां असो न्यू जर पॉलिटिकल पार्टी जर ग्रोथ जाता जाल्यार ती तांकां कांय पडलेली ना. जावं तांकां ते काबार करपाक वावरता, जावं ते पयलींची ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आशिल्ल्यो रिजनल फोर्स म्हणून वावरता, जावं ती गोवा फॉरवर्ड जावं ती MGP जावं, तांकां हेंच्यांनी कशें सोंपयलें आनी कशें तांकां भितर घेतलें. जी जे ऑफर आमकांय करता, जी ऑफर येता वेगळे कडल्यान ते येता, धमक्यो येता भुरग्यांक, आनी त्यो ऑफरी आनी त्या ऑफरीक ते हे जावन ते भितर गेले आनी कशी वाट लावन घेतल्या आनी कशें रिजनल फोर्स सोंपयले हे आमी सगळे दोळ्यांनी पळयता. आमी जसो तो जसो हांवें म्हणलेलें की आमी जे शिकता ते व्हडले व्हडले थोर लिडरा कडेन म्हणटा, आमी छत्रपती शिवाजी महाराज, संभाजी महाराजाक काळजाक घेवन आसता आनी तेजे कडल्यान आमी खूब कितें शिकता. तेणें जे रयतेक लागून जे कार्य केल्लें ते आमी बारीकसाणेन पळयता. रयतेक लागून आमी भायर सरल्या, फियरलेसली भायर सरल्या. आयज जर गोंय वाडटलें जाल्यार आमच्या तोरां कडेन शिकचें पडटलें, तेंची बुकां वाचची पडटलीं. आनी तेच लागून ही तांकां ओपन चॅलेंज आसा, तुमी फक्त लोकांक पिशान काडनाका. आमी हो आतां जो हो विजन डॉक्युमेंट जो रेव्होल्युशनरी वॉर तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो काल, एक खंयच्या उलयतालो काय एक जाग्यार तो आसनाशिल्लो, ताणें एक स्टेटमेंट केल्लो काल की रेव्होल्युशनरी वॉर्स म्हणल्यार एक अनकॉन्स्टिट्युशनली ते वावरता म्हणून. अनकॉन्स्टिट्युशनल जर अनकॉन्स्टिट्युशनल आसलें जाल्यार ताका सांगपाक सोदता हांव की आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा ती रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी, ती इलेक्शन कमिशनर ऑफ इंडिया तेजे कडेन रजिस्टर जाल्ली आसा. त्या पार्टेन आयज जर तुम्ही पळयता जाल्यार सगळे कडेन आमचे जे मेंबर्स आसा, जे कमिटीज आसा, ते सगळे ऑलमोस्ट फील जाल्ले आसा. वेगवेगळे हितूंच्यान ते भुरगे आपूण फ्रंटांतल्यान काम करता. आनी तसोच तेणें आनी एक स्टेटमेंट दिलो की तांकां कांयच कळना म्हणून, तेंचें विजन ना म्हणून, ते फक्त मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट उलयता म्हणून. मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट आमी उलयतलेच, कित्याक हे मायग्रंट्सांनी जे झोपडपट्टी पयलीं बांदून रावले हांगा, मागीर तशेंच आमचे व्हडले व्हडले बिल्डर, तेंच्यांनी हांकां फक्त फंडींग केलें म्हणून हेंच्यांनी तांकां फाटींत दवरले, हेंच्यांनी तांकां प्रोटेक्ट केलें. हे जे बिल्डर लॉबी आशिल्ले तेंच्या अगेन्स्ट आमी उलयतले, कित्याक हे आमची गोंयची काबार करपाक येयल्या. ज्यो कॅझिनो लॉबी आसा तेंचेर आमी उलयतले, कित्याक हे आयज आमच्या बायलांक, आयज आमच्या चलयांक, आयज जो गोंयचो इमेज आसा ती वेगळे हितूंच्यान हें जाल्ली आसा. हांगा कोणी येता तो पयलीं विचारता लडकी का मिलेगी म्हणून. हांगा ड्रग्स सेक्स हें चालूच आसा आनी हे जे तुमी करपाक शकना ते आमी करूंक सोदता. आमी करता, लोकां मदीं वयता, इलेक्शन जावं आमी रेस्ट घेतलें ना. तुमी सगळे घरान बसून आसा, जावं ती काँग्रेस जावं BJP जावं ते गोवा फॉरवर्ड जावं MGP जावं ते कोण कोण कंटेस्ट केल्ले, कोण कोण भाड्याचे जे हे तयार करता, जे TMC सारके पक्षांक तयार करता लोकां मदीं डावट क्रिएट करपाक, ते आयज खंयच ना. ते फक्त प्रेस कॉन्फरन्साक येना,
येयल्यार दिसलें जाल्यार आयज RGP लोकां मदीं वावरता आनी जर तुका जाय जाल्यार हो विजन डॉक्युमेंट तुमी ऑलरेडी आमचो कॉपी करता वेगवेगळे हितूंच्यान तो तुमी पळोवचो विजन डॉक्युमेंट तो विजन डॉक्युमेंट वेगवेगळे इंटलेक्च्युअल आशिल्ले तेंच्यांनी जेन्ना इलेक्शन जालें वन ऑफ द बेस्ट जर कोणें विजन डॉक्युमेंट दिला तो आर्जीन दिला म्हणून सांगलेलो तो वेगवेगळ्या प्रसार माध्यमांनी तेजेर दाखयल्लें आनी हे जर सिद्धार्थाक खबर ना जाल्यार सिद्धार्थान तुजी सीएमाक विचारचें आरजी कितें आरजी कशी काम करता हे सीएमा कडेन चड बरें कळटलें तुका की आज सीएम जो हारलेलो आसा तेका लागून तुका काल प्रेस घेवपाक बसयली जी गरज नाशिल्ली खरी प्रेस घेवपाक तुजी जशें कालूच आमी जो स्टेटमेंट केलो तुमचे शेपडेर पांय दवरता म्हणून आनी फुडें सांगता तुका हो शेपडेरूच पांय उरचे ना तो तुमच्या कपळार पांय दवरपाक आमी फाटीं फुडें पळोवचे ना जसो वामन अवतार घेतलेलो आनी जे राक्षसाक वामन अवतार विष्णूंचो वामन अवतार घेतलेलो तेन्ना जसो पांय दवरलेलो तशे अवतार घेवन आमी फुडें सरलेले आसा ते अवतारी कोण आसा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा तो अवतार कोणी घेतलेले ते आमकां आयज प्रोटेक्ट करता आयज वेगवेगळे देवचार आसा आयज वेगवेगळे आमचे राखणदार आसा ते आमकां प्रोटेक्ट करता कित्याक आमी तेंकां लागून वावरता काल जेन्ना जो बोमाचो इन्सिडंट जाल्लो तोवूय तुमच्या फुड्यान आसा वेगवेगळ्या जाग्यांचेर जो गोयरी सारको जो इन्सिडंट जाल्लो तो तुमच्या दोळ्या मुखार आसा मोपा सारको इन्सिडंट जाल्लो थंय जाग्याचो जो प्रॉब्लेम आशिल्लो देवचारांचो जो राखण्याचो प्रॉब्लेम तो फुड्यान आसा जिटिया देवाचे हेजेर जी प्रेसकॉनान व्हडली जी व्हडलो जो मेगा प्रोजेक्ट आसा तोवूय तुमचे हितून फुड्यान आसा आनी तेजेर आमी काम करता आनी तुमकां परत एकदा ओपन चॅलेंज तुमी आमकां चॅलेंज करपाची बंद करात ऑलरेडी आमी चॅलेंज एक्सेप्ट केल्ली आसा तुमचे कसले चॅलेंज दिता त्यो ज्यो तुमी आमी दाखयता त्यो सगळ्यो चॅलेंजी एक्सेप्ट केल्ल्यो आसा आनी जर तुमकां इतकी दिसता की मोदी अगेन्स्ट आमी रावपा जाय जाल्यार मोदीक सांगा हांवें कंटेस्ट करा म्हणून आमी पळयता कितकें आसता तें देव बरें करूं.